पीछे बाजू में उधर है, उधर डाल सकते हैं। कॉर्नर काहीतरी जागा दाखवली just 2 meters something. 2 meter भीतर कंपाउंड भीतर उदक फ्लो आता असे घेऊन किती वयल्यान केबल वयल्यान सायफॉन कसं पडलं समथिंग लाईक सायफॉन. आम्ही हांगा एक ब्रिज प्रपोज केल्लो. म्हणजे बॅकग्राऊंड कसो आसा की हांगा आसा पळय हो आतांचो सद्याचो ब्रिज, हातूंतल्यान फायर टेंडर पास जायना. सो फाल्यां सपोज हांगा कितेंय ट्रॅजेडी जायत न्ही जाल्यार एका फायर टेंडरीक ह्या एरियेन वचपाक अर्दवर लागता. आनी तुमकां खबर आसा उजो आसूं नाल्यार खंयचीय ट्रॅजेडी आसूं ती रावना कोणाक. जो पेटलो जाल्यार पेट घेतलो. सो आमी प्रपोज केल्लो की हांगा तो ब्रिज जावचो म्हणून. तो ब्रिज लास्ट टर्माकूच म्हणजे लास्ट 6 म्हयन्या फाटल्यानूच आमी काम स्टार्ट करपा आशिल्लें, पूण मागीर पावस आयलो हें जालें म्हणून उरलें. आतां बाय 17th 16th वी आर स्टार्टींग द वर्क आनी ताच्या खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन घेवपा येयल्ले. आनी तांकां आपयता आसतना सगळ्यो ऑथॉरिटीजांक आमी आपयल्यो, म्हणजे रेल्वे बरोबर फायर हे इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर, सिवरेज, केबल सगळ्यांक आपयल्ले. कित्याक हांगा 2 गोश्टी जाता. एक तर हो हे जातात हो रोडूय वायडन जाता. हो मांगरांतलो जो ट्रॅफिक येता आमी पळयतात की जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें रोड्सूय वाडपाची गरज आसता. आनी हे जो हो रोड आशिल्लो हाका 4 कल्वर्ट्स आसा. पोर्चुगीज टायमा वयले ते कल्वर्ट्स आसा वीच वेर नॉट रिडन आनी ते ब्लॉक जाता. पावसांतलें उदक तेवटेंतल्यान पासार जायना. सो तोय प्रपोजल आमचो सँक्शन जाल्लो. आनी हे 4य कल्वर्ट आमी नवे बांदतात. रस्तो नवो जाता, तो वायडन जाता म्हणजे आनी 4 मिटर. सो यू कॅन इमॅजीन की हांगा ट्रॅफिक फाल्यां 4 लेन जातली. ती इट विल बी अ 4 लेन हायवे कशी हे जातले. आनी असो येवन हेवटेंतल्यान ब्रिजा कडल्यान सकयल वचून लोक भायर वतले. फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार एमर्जन्सी 5 मिनटाच्या वाटेर आमचे फायर ऑफिस आसा त्या लोकांक पावूंक शकतले. सो हो एक वास्को भितरलो एक मेजर प्रोजेक्ट आशिल्लो जो आतां साकार जाता. अरावंड 16th वी आर स्टार्टींग द वर्क. ह्या 2 दिसांनी आमी करपा आशिल्ले, पूण हांगा सेंट एंड्रूज स्कुलाचे एक फंक्शन आसा ताजे खातीर तो 16 तारखेर हे जाता. हांव सगळ्या लोकां कडेन एक विनंती करता की हातूंत भितर खूब जाणांक त्रासूय जातलो. जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता, जेन्ना सुदारणा जाता तेन्ना त्रास जाता. ट्रॅफिक डायवर्जन जातले, ट्रॅफिक आमी हे करतले. ह्या भागानूय आमी सिवरेजीचें काम स्टार्ट केलां. थंय हें आसा. त्या भागांतल्या लोकांक आमी रिक्वेस्ट केला की मातशें तुमी कळ सोंसची म्हणून. बिकॉज दीस इज गूड फॉर वास्को. हे वास्को बरें जावपा खातीर आसा. वास्कोकारांचे चिंतूनच हें केल्लें आसा. सो कोणाकूय त्रास जालो जाल्यार तुमी मातशें बेर करचें. एक म्हयनो ते 1.5 म्हयनो ते 2 म्हयने मॅक्सिमम हें काम कंप्लीट जावपा लागतलें. ताजे मदीं ट्रॅफिकाक मातसो आमी पुलीस घालतले, सगळे घालतले, एडमिनिस्ट्रेशन सगळे करतले. दॅट इज वन पार्ट. पूण तरी आसतना प्रॉब्लेम जावंक शकता तेन्ना लोकांनी समजून घेवचें. एकदां जातकूच वास्कोकारांक कळटलें की कितलें सुंदर हो डेव्हलपमेंट आसा. आनी हेवटेन तुमी पळयतात की गार्डन सुंदर एक धाकटेशें गार्डन केलां. दॅट ऑल्सो वी आर प्रोपोजिंग टू एक्सटेंड. हेवटेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येता. सो दीस होल एरिया वील हॅव अ व्हेरी गुड लूक. बरें वायब म्हणजे पॉझिटिव्ह वायब. वास्कोन आमकां केन्नाच पॉझिटिव्ह वायब्स मेळना. त्यो वायब्स हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. कोणाकूय कितें सपोज डिफिकल्टी आसा तुम्ही प्रेसान वचचे पयलीं आमचे कडेन डिस्कस करा. वी वील सिट एंड सॉर्ट इट आउट. पूण फक्त कितेंय आयल प्रॉब्लेम जाले जाल्यार तुमी आमकां सांगा. आमी तुमचे बरोबर येतात. आमी तुमचे बरोबर येवन कितें इश्यू आसा तो आमी सॉर्ट आउट करता. म्हणून सगळ्यांनी कॉपरेट करचें इतलेंच हांव मागता. आमकां सगळे वास्कोचे एक्टिविस्टूय जे आसा हांव तांचे कडेन मागता. दे आर ऑलवेज कॉपरेटीव. ते कॉपरेशन आमकां करना अशें न्ही. सपोज कितें इश्यू तुमकां दिसता यू प्लीज टेल अस. वी वील ट्राय टू सिट एंड सॉर्ट इट आउट. लोकांक त्रास दिवन खंयचीच गोश्ट आमी करचे ना. लोकांक बरोबर घेवनूच एक बरो डेव्हलपमेंट वास्कोचो आमी करपाक पळयता. तातूंत तुमचो सपोर्ट आसता इतलेंच मागता.
खरें म्हणल्यार ही वास्कोकारा खातीर एक एकदम बरी गजाल आसा, कारण फाटले कितलोच तेंपाक आमी पळयता की हो जो अंडर ब्रिज जो आसा जो आमी प्रपोज केल्लो आमदारा मार्फत रेल्वे कडेन, आनी रेल्वे आतां हो प्रोजेक्ट हातान घेवन हो 17 तारखेच्यान हो प्रोजेक्ट कमेन्स करता, म्हणजे काम अक्षरशः ते चालू करता. ताका लागून आयज आमदारान सगळे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जे आसा वास्को तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन विश्वासान घेवन तांकां आयज हाडून हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें. तें सगळें सक्सेसफूल इन्स्पेक्शन अशें जाल्लें आसा आनी सगळ्यांनी आपापल्यो ज्यो ग्रिव्हन्सीस जावं आनी कितें जे इश्यू आशिल्ले ते हांगा एकामेकाक शेअर केल्ले आसा. हांगा हो एक मेजर पार्ट आशिल्ल्या कारणान अंडर ब्रिज हो कंपल्सरी आशिल्लो बिकॉज ऑफ फायर ब्रिगेड्स अँड एम्ब्युलन्सीस. सो हो वाठार जो आसा मांगूर म्हणनाका, मेस्तावडो, ओरुली, बेलापाय आनी मायमोळे ह्या वाठाराक, बायणा वाठाराक सुद्दां हो खूब सोयीस्कर जातलें. आनी आमकां खबर आसा फाटले कितलेशेच तेंपाक आतां आमदारान जशी ही जी रोड वायडनिंगाची जी कामां जी हातान घेतल्या फूल वास्को भितर चर्च स्क्वेअर पळया तुमी, थंय जालें. आतां परत हांगा आतां हो वाठार जातलो, परत बुटेपाट जातलें. हे सगळें आमदाराच्या प्रयत्नानुसार हें जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता खरेंच तेजी काम करपाची शैलीक एक आमी हें दिता, एक बरें आमकां एक हें मेळटा की एक उदाहरण मेळटा की ताची काम करपाची पद्दत म्हणजे वेगळी आसा आनी ती वास्कोकारा खातीर एक बऱ्याक पडटा. आनी हें जें डेव्हलपमेंट जें आसा हें ताच्या लिडरशिपी खाला हें वास्कोन जें जाता तें म्हाका दिसता फुडें आमच्या फ्युचर जनरेशनाक खरेंच बऱ्याक पडटलें आनी इट वील बी अ बेनिफिशियल फॉर द जनरेशन टू कम. हांगा आतां सिव्हिलीचो इश्यू आसा, परत अंडरग्राउंड केबलिंगाचो इश्यू आसा, परत मागीर इलेक्ट्रिसिटी, ओव्हरहेड केबल्स, मागीर तुगेले फायबर केबल्स, हे सगळें जें आसा तातूंत भितर मामलेदार म्हणनाका, डेप्युटी कलेक्टर, पुलीस हेड, सगळे आमचो PI म्हणनाका, मागीर DSP सगळे हांगा आयिल्ले. म्हणजे हे सगळ्यांनी आयज हांगा येवन सगळें वेवस्थीत रित्या हांगा इन्स्पेक्शन करून हांगा आपले सगळ्यांनी आपले व्ह्यूज दिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता खरेंच आमदारीची तोखणाय करपाची तितली कमी हांव म्हणटा. आनी ताणें हें काम हातान घेतिल्ल्या बद्दल तेजें हांव आनी एकदां अभिनंदन करता, कारण हांगा 30 वर्सां जालीं हांव हांगा धंदो करता आनी म्हाका हें खबर आसा हांगा कितें कितें प्रॉब्लेम जातात आनी हें खरेंच आमकां बरें जाता. देव बरें करूं. 25 years बॅक सिवरेज पायपलायन घातलेली, कोणी तरी घातली कोणाक खबर, पूण ती घातलेली कशी PVC पायप घातलेलो आनी तो हांवें फोटो आतां आमदार दाखयलो. म्हटल्यार खंय तरी फोटोवपाची गजाल आसली, कित्याक ताका ऑलरेडी पंपींग स्टेशन नासलेलेंच. विथआउट पंपींग स्टेशन नासतना पासून PVC पायप घातले आनी लोकांक सांगले बा हांगा सिवरेज येतली म्हणून. खंय तरी फोटिंगगिरी केली आमच्या वॉर्डा खातीर. आनी आतां जो आमी पायप घालतलो तो हाय डेन्सिटी पायप आसा, ताका 500 वर्सांची वॉरंटी आहा. म्हटल्यार इतली फोटिंगगिरी आनी आमी जेन्ना ते कनेक्शन घालता तेन्ना आमी ऑलरेडी प्रोविजन केला आमचे पंपींग स्टेशनाचे. म्हणल्यार लोकांक हेतून फोटोवपाची काय गरज ना, पंपींग स्टेशन येतले आनी बरो पायप जो आमी जो घालता ताका 500 वर्सांची वॉरंटी आहा. म्हटल्यार त्या लोकांक खातीर, आमच्या वॉर्डा खातीर एक बरी गजाल आसा. बाबा हे डेव्हलपमेंट जितले जाता तितलो 90% जर फायदो आमच्या वॉर्डाक जातलो. प्लस जो मांगोरकार जो हांगा येतलो जे रुंदीकरण तुमकां सांगला ते रस्त्याचे ते रुंदीकरणूय जातले. बरी गजाल आसा. ह्या येता त्या 10 दिसांनी भितर आमचें काम सुरू जातलें. लोकांक मातसो त्रास जालो, लोकांनी मातसो पेशंस काडपाचो. हें जें आमी करता तें पयलीं तुमकां मेळोंकूय ना. आमचे कितलेच जाण पयलींचे आमचे आवय बापूय आतां ना ते पळोवपा खातीर ते जें आमी काम करता. हांव देवा कडेन मागता आमदारान अशेंच बरी कामां करची. तुज्या शिवाय अशें वाचून कोणी करूंक ना आनी कोण करूंक पावतले दिसता म्हाका. कोणी उलोवपाचें ते उलयतले, पूण जें तूं काम करता त्या वर्सान लोक तुज्या वांगडा आसा. तूं अशीच बरी कामां कर. आमचो पूर्ण वोट तुज्या वांगडा आसा. देव बरें कर. आयज खरें खुशयेची आनी अभिमानाची गजाल. हो जो रस्तो आमी जाले हो ब्रिज आमी 50 वर्सां मायज पळयता. म्हाका आतां फुडल्या 3 म्हयन्यान 50 जातले. म्हाज्या आवय बापान कितलेच वर्सां पयले हांगा कशें हाल जातले आनी आयज खंय तरी आमचे आमदार दाजी सालकरान हो प्रॉब्लम खंय तरी सुटावो केलो आनी आमकां आनी एक ब्रिज मेळटा. आनी खरंच खरें त्या ब्रिजाचे एक्चुअली चड फायदो जातलो तो आमच्या वॉर्डाक. आमच्या वॉर्डाक कशें जाल्यार आमी लो लेवल आसता आनी आमकां जेन्ना आमी आमदारा कडेन उलयल्ले तेन्ना फायर ब्रिगेड जेन्ना आमचे ते उजो लागलो, खूब फावटी उजो लागलो. आमच्या ड्रायव्हराच्या तरी 2 फावटी लागलो. पूण जेन्ना फायर ब्रिगेड तेन्ना आमकां फूल टर्न घेवन येवंक पडटा. वन्नापुरी खंय तरी आमकां 5 मिनटाचो हें लागता, थंयसर आमकां 20-25 मिनटां लागता आनी लोकांचे घर जळोवनूय गेले. पूण हांगा एक बरें जालें आबा खंय तरी फायर ब्रिगेड आतां जेन्ना आमी हो अंडर ब्रिज करतलो तेन्ना आमची फायर ब्रिगेडूय हांगासून पास जातली आनी मेन म्हणजे तो सुटावो जातलो आमच्या लोकां खातीर. सेकंड थिंग हांगा जे तुमी पळयलें कलवट, हे कलवट आमदारान जें सांगलें पोर्तुगीज टायमाचे आमच्या वॉर्डान जे लो लायन एरिया जशी बेलाबाय आनी ओरुल्या एवरी इयर पाणी थंय उरतालें, उदक उरतालें आनी आयज ते गेल्या ह्या पावसान उदक उरोंक ना. कित्याक तेजें कारण म्हणजे जो आमी एक कलवट ऑलरेडी थंयसर उडयेचेर ते कुरीस आसा थंयसर कलवट केलो आनी तो खंय तरी आमकां सक्सेसफूल जालो आनी ह्या फावटी आमचें उदक रावंक ना. तरी पासून हें जें आतां कलवट जे मांगरांचो जो मेन रस्तो येता तोय वायडनींग जातलो आनी तो कलवट जे पयलींचे आसले ते